कोलवा माडेला दोगा तरणाट्याचेर कोयतो तलवारीन हल्लो, गाडयेचेर फायरिंग, 2 गटांचे पेटले, जखमी जीएमसीत 7 जाणांक अटक, विरोधक सरकाराआड आक्रमक। गोंयांतूय वोट चोरी आंदोलन, काँग्रेसीचो सीईओचेर मोर्चा, आझाद मैदानार आडायले, सुदीन म्हणटा बीएलओच्यो भानगडी, इतलो तेप केले कितें आरजीचो प्रश्न। विधानसभेत मुख्यमंत्री सगळ्यांच्या प्रश्नांक जापो दिता, बाकीचे मंत्री काम करिना अशें दिसता, मंत्र्यांच्या नॉन परफॉर्मन्साचेर मायकलाचो बाण। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष दामू नायक मेळ्ळो दिल्ली संघटन मंत्री बीएल संतोषाक, गोंयच्या आमदार मंत्र्यांचो विधानसभेतले परफॉर्मन्स रिपोर्ट कार्ड दिल्ली। कायदो मोडपी कसिनोचेर खर कारवाय, नेम मोडटल्यांक 25 ते 75 लाखां वयर फायन, विजय म्हणटा धरले उपरांत प्रकरणां जाता सेटल। दिल्लींतल्या बेवारस कुत्र्यांचेर सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या ऑर्दीची गोंय सरकारान घेतली दखल, गोंय सरकारान नेमलो एनिमल हजबंडरी पालवी सहाय्यक संचालकाचो टास्क फोर्स। संसदेच्या दोनूय सभाघरांनी नवे आयकर संहिता विधेयक पास, 1961तलो आयकर कायदो जातलो रद्द, ते सुवातीर नवी सादी सोपी सरळ आयकर संहिता। आदलो क्रिकेटर सुरेश रैनाक ईडीचे समन्स, रैना ईडी ऑफिसात चौकशेक। उत्तर प्रदेशात 33 वर्साच्या मनशान अल्पवयीन भयणीचेर केलो बलात्कार, कर्म करचे पयलीं राखी बांदून घेतली, पुलिसांनी आरोप्याक केलो अटक। पंतप्रधान मोदी सप्टेंबरान वचूं येता अमेरिका, संयुक्त राष्ट्राचे सर्वसाधारण बसकेक जातलो वांटेकार, टॅरिफा विशीं चर्चा जावये।